Like, subscribe and get notified. सैमान निर्माण केलेली जी अप्रूपा आसा तातून आमकां पळोवपाक मेळटा अस्तम घाटान मलबार ग्लायडिंग फ्रॉग। हो जो बेबो आसा हो विशेषता मलय पर्वत रांग जी आसा म्हणजे जेतून आमच्या अस्तम घाटाचो आस्पाव जाता त्या वाठारान आमकां हो बेबो पळोवपाक मेळटा। इतलो सोबीत आनी सुंदर हो बेबो म्हळ्यार सैमाची करणी जावन आसा आनी त्याचो जो जन्म जाता म्हणजे ब्रिडींग जाल्या उपरांत नर आनी मादी एकत्र येयल्या उपरांत ती जेन्ना तांतयां घालतात ती तांतयां अशा रितीन घालतात की जो फेसाचो घरटो असता त्या घरट्या भितर ही तांतयां असता आनी मागीर ही तांतयां सकयल्या डबक्यान उदकाच्या पडटात आनी मागीर तेतूंतल्यान तेडपोल येता आनी ह्या बेब्याचे जीवन चक्र सुरू जाता। जेन्ना मान्सूनचो पावस येता तेन्नाच आमकां हे सैमाचे अप्रूप पळोवपाक मेळटा। हो जो बेबो आसा हो सैमाचे जे चक्र आसा हे अबाधीत दवरपाचे काम करता, कित्याक तर आमच्या ह्या परिसरान जे जीव जंतू आसा जे मनशाक त्रास करतात पिडा दितात तांकां खावपाचे काम हे बेबे करतात। आयज आमी पळयता की कर्नाटक सरकार जो कळसा भांडुरा प्रकल्प उबारपाक पळयता आनी त्या प्रकल्पाच्या माध्यमांतल्यान सुर्ला न्हंयचे उदक जे आसा हे उदक मलप्रभेन व्हरपाक सोदता। तर हो जो वाठार आसा हो वाठार ह्या सुर्ला न्हंयच्या देंगणान येता आनी एकंदर जर हे धरण प्रकल्प ह्या आवाठान येयलो कित्याक कर्नाटकान जे टेक्निकल अप्रुवल तांकां मेळ्ळा तेतून 5 बंधारे जे आसा हे ह्या सुर्ला न्हंयचेर घालपाचे आसा आनी एकंदर अशें जर जालें जाल्यार निश्चितपणान ह्या बेब्याच्या अस्तित्वाचेर घालो जातालो। सैमाचे जे चक्र आसा हे अबाधीत दवरपा खातीर योगदान करपी हो बेबो आमकां तेचे संवर्धन आनी संरक्षण जावपाक जाय, कारण एका वाटेन म्हादय अभयारण्य दुसऱ्या वाटेन कणकुंबी हांगासले राखीव जंगल क्षेत्र अशा सोबीत 5वेचार वाठारान आमकां हो बेबो पळोवपाक मेळटा। आनी जेन्ना हो बेबो एका झाडा वयल्यान दुसऱ्या झाडाचेर वयता तो जवळ जवळ 10 मीटर विहार करता, ताका ग्लायडिंग म्हणटा। आनी तेच्या शरिराची रचना अशी असता सैमान केल्लेली की ताका बरोबर एका झाडा वयल्यान दुसऱ्या झाडार वचपाक मदत जाता। हो सैमाचो अप्रूप चमत्कार आमकां पळोवपाक मेळटा अस्तम घाटान केवळ 1-2 म्हयन्यान मान्सूनाच्या आनी सैम आमकां हे सगळे दिश्टावो दिता आनी ह्या रानाची राखण जाली तरच ह्या बेब्यांचे अस्तित्व जे आसा हे उरतले। हांगासर जो गांव आसा त्या गांवाचें नांव आसा सुर्ला गांव, जो गोंयाच्या घाट माथ्यार आसा आणि तो गांव 70 तालुक्यान येता। हांगासर तुम्ही आजूबाजूक सगळे कडेन पळयली जाल्यार उदकाची खूबशी डबकी आसा, म्हटल्यार हांगा भरभरून पावस पडटा आणि अशी उमळ जाता रोखडीच पावस पडून मान्सूनचो पावस पडून आणि खूबशी डबकी तयार जाला। आणि हांगासर तुम्ही आजूबाजूक पळयली जाल्यार स्वदेशी प्रजातीची जी झाडां आसा त्या झाडांचेर हे फ्रॉग अंडी घालता आपले, म्हटल्यार सगळ्यात पयलीं ते ह्या झाडांचेर आपले घरटे बांधता। फेसाचे त्यांचे घरटे असता पांढऱ्या कलरचे, धव्या कलरचे तुमकां घरटे दिसतले हांगासर, आणि तेतून ती मागीर आपली अंडी घालता आणि जेन्ना त्या अंड्यातून ती बारीक बारीक पिलां भायर येता ती सारकी त्याच्या बरोबर सकयल डबके आसा न्हू उदकाचे तेतून पडटा आणि त्यांचं फुडलो जीवन चक्र त्या डबक्यान पूर्ण जाता। आणि ह्या बेडकांची एक अशी अजाबाची गजाल म्हटल्यार हे बेडूक एका झुडपा वयल्यान कमीत कमी 10 मीटर सुमार दुसऱ्या झुडपाचेर अशी उडी मारूं शकता, म्हटल्यार ते 10 मीटर सुमार हवेंतल्यान विहरत वयता आणि दुसऱ्या झुडपाचेर पावता। Story by Sagun Gowde for Herald TV. Watch on Herald TV.